रमजान हांव कंटिन्युअसली कितलीशीं वर्सां जालीं. म्हाका दिसता काय ना म्हणजे 10-15 वर्सां जालीं हांव हांगा एवरी टायम रमजानाच्या टायमाचेर हांगा येता आनी सगळे लोक हांगले जे आसा सगळे आमचे मोगा लोक आसा सदांच म्हाका इनवायट करतात आनी त्याच प्रमाणे आयज हांवें पळयलें जे हिसपान आयज सगळे जाण आमचे अक्रॉस ऑल द रिलीजन सगळे जाण हांगा आयज उपस्थित आसा. ते मागीर आमचे हिंदू भाव आसूं कॅथलीक भाव आसूं सगळे मुस्लीम सगळ्यांनी मेळून इफ्ताराचेर तेंचो जो उपास आसा आयज सोडलेलो आसा तेंच्या वांगडा रावून आनी जी तेंच्यांनी एक बऱ्या भाशेन जे आमकां आयज तेंच्या हेज्या बाबतीन आमकां डिटेलान सांगलें आमचे कोरोना बाबतीन तेंच्यांनी सांगलें आमचे कोरोनाचे भितर कितें म्हत्व आसता कितें कितें आसतालें तशें सगळें डिटेल आमकां आयज तेंच्यांनी हांगा ब्रीफ केल्लें आसा आनी खूब भितरली आमकां आयडिया मेळ्ळी आसा. खूब बरें दिसलें की सगळे आमचे भाव आयज मेळोन हांगा येयलेले आसा आनी त्याच प्रमाणे आनी सगळ्या भाशेनचे आमचे सगळे अक्रॉस ऑल द रिलीजन भितर आयज आमचे कावन्सिलर जाले आमचे DYSP PI बाकीचे सोशल वर्कर बाकीचे सगळे समाजाचे लोक हांगा जमिल्लेले आसा. ताका लागून खरेंच बरें दिसलें आनी म्हाका दिसता कितें अशेंच आमी एवरी टायम हांगा येयत रावतले कितें हे खरेंच शाफी मस्जिदाचे सगळे लोक आमचे सदांच एकत्र आसा सगळे मोगान ते सदांच वावर करता आनी खंय तरी तेंच्या मनानसून ते काम करता सदांच बाकीचे लोकांचे बाकीचे समाजाच्या लोकांकूय ते भितर इनवॉल्व करून सदांच तेंचो प्रोग्राम फुडें व्हरत रावलेले आसा. आमकां इफ्तार पार्टीक शाफी मस्जिद तेंचे कमिटीन आमकां आपयले आनीक हांव सांगूंक सोदतां की ह्या इफ्तार पार्टी येवन ह्या पार्टीक सगळे धर्माचे लोक आसले एकच धर्माचे न्हू मुस्लीम बांधवूच न्हू पण बाकी धर्माचे लोक आसले आनी सगळे मेळोन अशें दाखयता की आमी सगळीं एक जशें पयलीं सांगलें तशें आमी सगळीं एक की हे बाकीचे कास्ट हे ते सगळें मनशान तयार केलां बट आमी सगळीं एक हे तशेंच हांव हाजे निमित्तान एक सांगूंक सोदतां की आमी सगळीं एक जेन्ना एक 2019-20 जेन्ना कोविडाची एक हें चलतालें तेन्ना इतलो महामारी आशिल्ली तेन्ना कोविड हें कोणाकूच पळयनासलो हो हिंदू हो मुस्लीम ओर हो कॅथलीक हें कांयच पळयनासलो तेन्ना सगळे धर्माचे लोक अशें पळयलां की सगळे हितून कोणच हितून धर्म कोणेच पळयना अशे लोक आमचे गेले हांव देवाडेन मागता की असली परत महामारी येनासतना आमकां सगळ्यांक बरे भशेन बरी सगळ्यांक रावचे सगळे आमी सगळे एक म्हणून रावचे अशी जी महामारी पयली जाली तशी मुखार येवची न्हू आनी सगळे आमी आमकांय बी जे आमी पुलीस ऑफिसर सगळे आसा आमी देवाच्या आशिर्वादान आमकांय बी लोकांची सर्वीस करपाक आमकां देवान लोकांची सर्वीस लोकांची सगळी जान माल सगळ्यांचे आमकां प्रोटेक्शन करपाक देवान बरी आमकां आरोग्य दिवचें आनी तशेंच लोकांक बी आनी लोकांची बरे भशेन ह्या वाठारांत वास्कोच्या मुर्मगांव तालुक्यांत सगळ्यांक आमकां लोकांक सेवा करपाक आमकां बरी हे दिवची. थँक्यू. आज स्पेशली आमकां शाफी मस्जिद जे आमचे मेंबर्स आसात तांणी आमकां आज स्पेशल इफ्तार पार्टीक इनवायट केल्ले त्या प्रमाणे आज आमी हांगा आयले इफ्तार पार्टीक आनी हांगा एक बरें वातावरण दिसलें कित्याक हांगा सगळे आमचे हिंदू मुस्लीम क्रिश्चन सगळे हांगा बसून आमी सगळ्यांनी बरोबर इफ्तार पार्टीचो आनंद घेतलो आनी सांगपाचें म्हळ्यार रमजान हो मंथ एक होली मंथ म्हणून वळखलो जाता आनी ह्या रमजान मंथाक हांव इतलेंच मागता की सगळ्यांक देवान बरें आयुश्य आरोग्य आनी हॅप्पीनेस दिवचें आनी आतां येता ते 10 तारखेक ईद आहा ते सगळ्यांनी बरे भशेन आनंदान मनोवचें. May the peace, blessing, and mercy of God Almighty be upon you. This was a fantastic initiative taken by Jamaat al-Muslimin, the trustees of the Shafi Masjid, and this was a iftar get-together of all different faith-based members who gathered here for the iftar. It is a wonderful. It shows the idea of India being a very plural society. There were people from different communities. We had a law enforcement, police officers. We had different community leaders over here. It was a good opportunity to share the idea of why Ramzan is important. Ramzan, we all know, is a month in which the Holy Quran was revealed to mankind. And the Quran is the book for the entire mankind, and it is a book of guidance. It helps people to develop their personality, to develop their intellectual thought,
intellectual provocation. Basically, Quran invites people to understand the purpose of life, and this is the message that we shared, that each one of us is responsible to maintain peace and harmony, and each one of us will be accountable before God Almighty. This short message was shared in this evening session, and then of course there was a fellowship, there was iftar, and then dinner was served. So a fantastic opportunity. I feel such platforms should be created, and all masjids and different communities should take part in such iftar get-togethers, which helps bridging the gaps and making better human relationship between all of us. Thank you. मुबारकबाद। आज माह रमज़ान का 16वां रोज़ा हो गया है। आज के दिन शाफी मस्जिद जमातुल मुस्लिमीन की तरफ से गेट टुगेदर यहाँ पर एक इफ्तार पार्टी रखी गई थी काटेमबायना वास्को में। जमात मुस्लिमीन शाफी मस्जिद की कमेटी की तरफ से मैं जितने भी यहाँ पर मेहमान आए थे उनका मैं शुक्रगुजार हूँ। यहाँ पर हमने सभी लोगों को, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, सभी धर्म के लोगों को यहाँ पे बुलाया गया था। हम इसी बात को समझते हैं कि मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, हिंदी है हम, हिंदुस्तान हमारा, ये बात को लेकर के हमें चलना चाहिए। आपस में हम लोग प्यार मोहब्बत से रहना चाहिए। ये एक मैसेज हम लोगों को देना चाहते हैं कि कोई कितना भी हमारे बीच में डिफरेंसेस पैदा करे, हम एक हैं और एक रहेंगे इंशाअल्लाह।